सर कितल्यांक कॉल येयलो तुमकां राती? रातचे आमकां 2:05 कॉल येयलो. आकडा फेरीबोटी कडेन गाडी हे जाल्या फ्लड जाल्या. हां, सांतिस्तेव पडटा. सांतिस्तेव. ओके, कितें जाला म्हणून इन्सिडंट येयलो तुमकां? फक्त गाडी फ्लोट जाल्या म्हणून इन्सिडंट अशें येयलें. ओके मागीर कितें आहा आतां रेस्क्यू ऑपरेशनाचें कितें? हांगा येवन ते एक चेडूं आसलें, तेणी सांगलें. दोग जाण आसली, एक तेजो फ्रेंड आनी ते. ओके. गाडी जेन्ना उदकान गेली तेन्ना तेणी आरसो सकयल देंवलो आनी आपूण रेस्क्यू जालें. आनी तो थंय उरलो, म्हणजे तो भायर येतालो त्यामुळे गाडी पडली. गाडी पडली. आनी आतां सद्या रेस्क्यू ऑपरेशनान तुमकां गाडी ट्रेस जाल्या कॅमेरा घालून चॅक केला? हेडक्वॉर्टराक फोन केलो. आमचे सी फ्लड आसा न्हू, तांकां आपयले, मागीर तेंच्यांनी ट्रेस केले कॅमेराचेर. ओके. आनी कॅमेराचेर आतां केन्ना पर्यंत काडूं शकता सर तुमी? कितें आमकां फक्त हे बुडेली जाय आनी क्रेन जाय. ओके. सो नेवीचे बुडेली येता म्हणटा आनी क्रेन. ओके. ड्रायव्हर ऑलरेडी उडी मारलेले चॅक करपाक? आमचे ड्रायव्हर्स ना, आमचे फक्त हे कॅमेराचे आमी हे केले. ओके. आनी हे भुरगीं खंयचे बी कितें गावलेले आहा? ते चेडूं आहा ते एक रेस्क्यू जाले चेडूं? हय चेडूं ते गावला? ते गावला. ते आतां सद्या पुलिसा कडेन आसा ते. ओके. आनी कितें इन्फॉर्मेशन गावला? सद्या आनी कांय ना. खंय शिकताले ती? मॅनेजमेंट कॉलेज, सांकळे मॅनेजमेंट कॉलेजान शिकताल्यो. ओके. ओके सर. सो आतां तुमी फक्त क्रेन आनी ड्रायव्हर्साक रावले? ओके. गाडी स्पॉट जालेली आसा? ऑलरेडी स्पॉट केल्या गाडी. ओके. थँक्यू सर व्हेरी मच. परत एकदा तुमकां घेवन येता आमी लायव्ह अपडेटाचेर इन गोवाचेर. तुमी पळोवंक शकता एक्सक्लुझीव इन गोवाचेर 24/7. आमी जे स्पॉटाचेर आहा तुमकां थंय दाखयता. आमी हे तोडा सांतिस्तेव हे गांवान जुंयाचे फेरी आहा थंयसर आमी स्पॉट तुमकां दाखयता. सद्या रेस्क्यू जाल्ले आसा आनी एकूच जी गाडी आहा तूं पळोवंक शकता. रेस्क्यू टीम हांगासर आसा आनी गाडी हांगा पर्यंत पावलेली आसा. सद्या स्पॉट जालेले आसा. फक्त क्रेन हाडपाचें उरल्या काडपाक आनी गाडी स्पॉट जाल्या. कॅमेरा घालून चॅक केला ड्रायव्हर्सांनी आनी हें केलां. सो सद्या स्पॉटाचेर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार पुलीस आहा, फायर हे स्पॉटाचेर आसा. सो परत एकदा तुमकां इन्सिडंटाचे अपडेट दिता आमी. काल राती कडेन ह्या वाटे वयल्यान एक चेडो आनी चेडूं जे सांकळे मॅनेजमेंट कॉलेजान शिकपी ते हांगासर एक गुगल मॅपार आयले आनी ते स्पिडीन आयले आनी तांकां रस्तो कळोंक ना फुडें. सो गाडी तेंच्यांनी हे भितर घातली हितून उदकान आनी तितूंतले चेडूं आहा ते दार आरसो वयर काडून ते कशें ना कशें रेस्क्यू जाले आनी चेडो ट्रॅप जावन उरलो आनी गाडी बुडली. आनी हे सगळी घटना रातचे 2 सुमार जाले. हे तोड्डा सांतिस्तेव हांगासर. सो सद्या रेस्क्यू करपाचें काम चालू आसा. सद्या क्रेनीक वेट करता आनी ड्रायव्हर्सांक. सो अशेंच अपडेट आमी तुमकां परत घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.